मगाच्या बा भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आज आमी मरेच्या कातावेण काळजाची परबाचरण करून मरी आमची आवय जान आमचो कितलो व्हरतो मोग करता म्हण नियाळूंक आमकां उलो दिवन आसा. तशें मरये सारकें काळेंज आमचें काळेंज करूंक आमकां आपुणें दिवन आसा. वय काळेंजान आसा मोगाची निशाणी काळजां कितें बरोवन आसा तेंच्या आमी उतरां कडल्यान आमी भायर दाखयता. काळेंज बरें आसल्यार आमचें व्यक्तित्व बरें जाता. कशें रूख फळांनी पारखिता तशें आमचें काळेंज पळोवन घेवन लोक आमकां पारखितात. आमचें सगळें व्यक्तित्व आमच्या काळजाचेर बंदून आसा. तर आज आमी मरयेच्या कातावेण काळजाची परब आचरण करतना मरयेचें काळेंज कितलें मोवाळायेचें कितलें दयाळायेचें कितलें उस्क्यान भरलेलें म्हणलें आमी नियाळोवंक आमकां इगर्ज माता आज आपुणें दिवन आसा. वय मरेचें जिवीत आज आमी नियाळया. तेजें काळेंज कसलें जावन आसलें आमी नियाळया आनी तेजे सारकें काळेंज आमचें करूंक आमी प्रयत्न करया. आयच्या पयल्या वचपांत तशें किर्तनांत आमी आयकलें म्हजें काळेंज सरेस्परा थंय संतोसता कित्याक सरेस्परान म्हाका कृपेशेल्यांनी नेटयला. हें उतर मरयेक लागू जाता. सरेस्परा देवान मरयेक बरें भाग पाव केलें ह्या संवसारांत. देवान तिका विंचून काडलें आपल्या पुताची आवय जावच्याक. त्या देखून तिका पाप करत नासतना गर्भी समोवचें भाग मरयेक मात्र देवान ह्या संवसारांत फावो केलें. ते देखून मरयेचें काळें पवित्र जावन आसलें निश्कळंक जावन आसलें. मरयेन देवाक पयलो जागो दिलो आपल्या जिवितांत. देवाचो व्हरतो मोग तिणें केलो. देवाच्या कुशेक सगळें आपलें जिवीत तिणें समर्पिलें. तशें मरयेन जेचो व्हरतो मोग करून दाखयलो. तेजें काळें पवित्र जावन आसलें. तेजें काळें जेचें बिडार जावं पावलें. तेच्या कुशव्यान जेजू आयलो आनी म्हणचें सैम ताणें घेतलें आनी जेच्या जिवितांत मरयेन संपूर्ण रितीन ताच्या सोडण्याच्या कामांत मरयेन आपलें संपूर्ण सहकार ताका दिलो. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू 12 वर्सांचो आसतना सांडे वेळार मरी खंती उस्क्यान भरता ताका सोदून वेता. अशें मरे थंय कितलो मोग आनी हुस्को आसलो म्हणलें ह्या घडितांत आमी पळयता. जेच्या मिसवांत मरयेन संपूर्ण ताका सहकार दिलो. कुर्साची वाट जेजू चमकतना मरी सांगाता चमकली. आपल्या पुता तिणें बुजयलें. कुर्सार कळून आसतना मरी कुर्सा पंदा उबी रावली. अशें मरयेन जेचो व्हरतो मोग केलो तेच्या मिसवांत संपूर्ण आपलो सहकार दिलो. तर असलो व्हरतो मोग मरयेन जेचो करून दाखयलो. तशें मरयेन शेजाऱ्यांच्या आनी लोकांचो मोग तिणें केलो. एलिझाबेथ उतर प्रय गर्भेश जावन आसतना तिच्या घरा वचून 3 म्हयने मरी ते सांगाता रावली आनी मोगाची सेवा मरयेन एलिझाबेथीची केली. तशेंच काना शहरां वायन म्हणून पडल्या वेळार आपल्या पुता लागीं मागून तांच्या गरजांत ती पावली. जेजू सर्गा चडून गेले उपरांत आपोसल भियान कांगाल जावन आसले. मरी सगळ्या आपोसलां सांगाता दवरता मागण्यान बसयता तांकां धैर्य दिता. अशें मरयेन शेजाऱ्यांचो आनी लोकांचो मोग केलो. तर मरयेचें काळें मोवाळेचें जावन आसलें. सेवेचें जावन आसलें. हेरांचें हुस्को करचें हेरांचें बरेंपण करचें जावन आसलें. तर आज आमी मरयेच्या कातावेण काळजाची परब आचरण करतना तेच्या काळजा सारकें आमचें काळज आमी करूंक जाय. जेजून आपल्या आवयक आमच्या आवय करून दिला आनी आमी सर्वांक तिचीं भुरगीं करून तिच्या हातान दिला. तर आमी मरयेचीं भुरगीं देखून मरये सारकें काळेंज आमच्या थंय आमी आसूं जाय. ते देखून आज मरयेचें काळें नियाळ्ळें आसा. तर आमच्या काळजाचेर आमी दीश घाली. आमचें काळजांत कितें बरोवन आसा राग द्वेश सगळें वायट तर असलें काळेंज आमचें आसलें तें काळेंज आमी कां उडोवया. आमच्या काळजांत बरें आमी मरयेचें शेगूण आमचे भितर आमी घालया. त्या देखून मरयेचें काळें कशें मोवाळेचें दयाळेचें हेरांक बुजोवचें हेरांक सहाय करचें हेरां विशा बरें चिंतचें आसलें काळें मरये थंय आसलें. तर असलेंच काळेंज आमचें थंय आमी आसा करया. मरये लागीं मागया मरये तुज्या काळजा सारकें आमकां काळेंज दी म्हणून. अशें मरये सारकें काळेंज आमचें थंय आसा कर आमी जियेल्यार आमी सर तिचें मोगाचीं भुरगीं जावंक पावता. तुमकां सर्वांक मरयेच्या कातावेण काळजाची बरी परब हांव मागतां.